कसली मिटींग आसली? आयज एक्चुली म्हाजे वेरियस डेव्हलपमेंटाचो विशय आसलेले मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीचे. त्याच प्रमाणे गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी जी पेडणे आहा, म्हाका दिसता अख्ख्या तालुक्यान एकूच गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी आहा ती आनी बऱ्या पैकी रिस्पॉन्स मेळटा, म्हणजे तेंचो रिजल्टूय बरो हें दितात ते आमचे. प्लस तेंचे कितें एडमिशनाक ओवरलोडेड आसता आनी तो स्ट्रक्चर आहा तो खूब पोरनो जाल्लो आहा. हांव ते दिसा सायड इन्स्पेक्शन बेश्टो जस्ट विजीट मारली जाल्यार ते सगळे एंटायर स्ट्रक्चर आहा तो खंय तरी ते एका क्रॅक गेला, लिकेज जाता, वयर सारकें मेंटेनन्स ना. सो तेका लागून जेन्ना हांवें ऑनरेबल आमच्या चीफ मिनिस्टराच्या कानार घातलें तेन्ना तोय सरप्रायझींग, तोय म्हणल्यार तेकाय म्हणजे खबर नासलें, कोणी नजरेकूय हाडून दिवंक नासलें तो, कित्याक तो एंटायर पेडणे तालुक्याचे हायर सेकंडरी, म्हणजे एंटायर पेडणे तालुक्याचे, म्हणजे म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे कितलीशीच भुरगीं थंय वयतात आनी त्या भुरग्यांच्या पेरंट्सांनी कितलेशेच हें केल्लें, रिक्वेस्ट केल्लें, तूं येवन पळय परिस्थिती कितें आहा. आनी जर आमी ती बरो जर ब्लॉक जर बांदीत, हायर सेकंडरी जर बरी न्यू बांदीत जाल्यार म्हाका दिसता आयज 400, 400चो स्ट्रेंथ आहा, म्हाका दिसता हजाराचेर सुद्दां पावोंक शकता. आनी म्हाका ते एंटायर म्हणजे गव्हर्मेंट टिचर्स आहात, बऱ्या पैकी थंय भुरग्यांक शिकयतात आनी म्हाका दिसता एज्युकेशन फिल्डान गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी बऱ्या पैकी बरें स्ट्रक्चर, बरें इन्फ्रास्ट्रक्चराची गरज आहा. आनी ते आयज आमकां ऑनरेबल चीफने एश्योरूय केला. आमच्या वांगडा पीडब्ल्यूडी इंजिनियरूय आसले, तांकां इन्स्ट्रक्ट केला तेंच्यांनी काम फुडें व्हरपाक आनी बेगिनात बेगीन ह्या 2 वर्सांनी न्यू आमकां हायर सेकंडरीचो ब्लॉक आमचे विथ प्रॉपर इन्फ्रास्ट्रक्चर भुरग्यांक शिकपा खातीर थंयसर आमकां अवेलेबल करून दितलो, हे आयज आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमकां एश्योर केलां. हे दिसांनी तुमी सीएमा कडेन डायरेक्ट वयतात शे कितें रिशफलिंगाक गुड न्यूज आसा? ना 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 ना, त्या विशयाचेर आमचें केन्ना डिस्कशन ना आनी त्या विशयाचेर हांव केन्ना उलयना, कित्याक जे इम्पॉर्टंट आसता, आमदार म्हणून जेन्ना निवडून दितात आपले वोटर्स तेन्ना तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता आमच्या तुज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचें डेव्हलपमेंट कशें आसचें आनी म्हणजे फुडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर कशें आसचें आनी भुरग्यांची कामां कशीं जातलीं हेचेर. आनी हांव फूल कॉन्सन्ट्रेट हेचेर करता. नाकाल्ल्या विशयाचेर म्हाका डायवर्ट मन करपाचें ना. म्हाजें काम म्हाका खबर आहा आनी म्हाजे जे वेल विशर्स, म्हाजे सपोर्टर्स, म्हाजे कार्यकर्ते जे आहात ते भरपूर हॅपी आहात आमच्या कामाचेर. आनी येणाऱ्या 2 वर्सान तुका डेव्हलपमेंट कितें आसता तें तुका मांद्रे मतदारसंघात दिसतलें. मिनिस्ट्री मेळ्यार घेतले? पळय, म्हाका आतां सद्या कांयच इंट्रस्ट ना आनी म्हाका जर अशें कितें आसत जाल्यार हांव तेचेर वेगळ्या पद्दतीचो रिप्लायूय मेळटलो कोणी जर सांगत जाल्यार. पूण ह्या विशयाचेर कांय ना आनी कांयच इंट्रस्ट ना. सद्या आसा ते आमी हॅपी आहात आनी कामाय बरे भशेन चालू आसा. Okay, thank you.